बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी, आमेन. सर्गीच्या बापा, हांव तुका दिनवास दिता, तुका आर्गां दिता आनी तुजी वाखाणी करता, कित्याक तुवें तुज्या एकल्याच चेडा मोगाच्या पुता जेजू क्रिस्ताक संवसारांत धाडून जेजूच्या कोश्टा मरना आनी पुनर्जिवंतपणा वरवीं म्हजी दुयेंसां, पेस्त, पिडा, त्रास, कश्ट, खोटेपण, अनभावार्थीपण आनी गरिबसाणें पयस केली. देखून सर्गीच्या बापा, तुवें म्हाका आयज पासून राखून आनी सांबाळून दवरलो, देखून हांव तुका भास दिता की हांव केदींच पातो करचो ना आनीक हांव जेजूचे भाशेन सदांच पवित्र रावन जेजूच्या नांवान आनी पवित्र आत्म्याच्या आदारान मोरो पासून अजापां, मिलाग्र आनीक विजमितां करतलो. आमेन. पवित्र आत्म्या, म्हाका बळ दी, कुरपा दी तुजी खबर परगटूंक आनी सगळीं उतरां तुजीं उतरां करूं. आमेन. जेजूच्या नांवान बापा, हांवें मागणें करता तुका, म्हाका बळ दी, कुरपा दी तुजी खबर परगटूंक आनी सगळीं उतरां तुज्या पवित्र आत्म्याची करूं. आमेन. पवित्र आत्म्या, जो लोक हो व्हिडियो आयकून दुसऱ्यांक शेअर करता, व्हायरल करता, तांकां सगळ्यांक सदांच करपाक तूं हुस्को दी आनी तांची दुयेंसां बरीं कर, कोवीड दुयेंस तांचे सरशिल्ल्यान पयस कर आनी सगल्यो आडखळ्यो आटाविटी आसा ते तांचे मेकळे करून तांकां एक बरें जिवीत फावो कर. आमेन. आयज तारीख जावन आसा 5 एप्रिलाची 2021. सोजमतां देवाचे भाशेन ज्या लोकांनी व्हिडियो पळयले ती लोक पवित्र जाली म्हणून आनी जेजूचो वावर नेट्टान फुडें व्हरतात म्हणून. आमेन. येवकार तुका आनी तुज्या फामिलीक युट्यूबाचेर जेजूच्या नांवान. देव बरो तुमकां दीस दिवं. जॉन ओवेसवर 4 वळ 54, 53. ज्या वेळार जेजून आपणाक तुजो पूत जिवो आसा अशें म्हणलोलें त्याच वेळार हें घडलें म्हूण राज अधिकाऱ्याक गमून आयलें. देखून ताणें आनीक ताच्या आख्ख्या घराब्यान जेजूचेर भावाट थेवलो. हें आमकां सारकें दर एक कातोलिकाक सारकें गरजेचें, म्हत्वाचें. कित्याक आमी जेन्ना आमगेलो घरांतलो फॅमिलीचो मेंबर कोण बरो ना जालो, आमी हिंगा थिंगा रितिराक घेवन धांवताय. आमी रितिराक घेवन कित्याक धांवताय? कित्याक आमगेलो भावाट पोलको आनीक पोलको. आमगेलो भावाट आमी म्हणटाय गोंय साहेबा वयलो 450 वर्सां पयलींचो. पूण हितून कितें आमकां फायदो आहा ना? आमगे तर भावाट तरी शिसांचे भाशेन जालोलो, जेजूचे भाशेन तर आमगेलो भावाट जालोलो जाल्यार आमी हिंगा थिंगा धांवपाची नासली. जेजू तेगेले मामी घेवन धांवलो म्हळ्यार सायबीण मायक वा तेगे डॅडीक जोजफ तेका घेवन धांवलो खूंय दुयेंस खूंय बरें करपा हिंगा थिंगा हॉस्पिटलांनी खूंय तेगेल्या पयलींचे फारिजेव आसले तेंचे बोले घेवन केन्ना धांवलो ना. 30 वर्सां देखून जेजू दुयेंत म्हणून खूंय गेलोलो खबर ना. कोणा घेवन मायक पायक घेवन ते गेले नाजाल्यार तेका खूंय गेलोलो म्हणून खबर ना. कित्याक जो मनीस पवित्र कातोलीक जाता तेका दुयेंसां लागनाय. हें सारकें म्हत्वाचें, गरजेचें दर एक कातोलिका कळपाक की तूं तर पवित्र कातोलीक ना. आमी जाणाय 99.99% कॅथलीक कोंकणी उलोवपाचे गोंयकार पवित्र न्हय. तर दुयेंसां वायट आनीक पिशांचे सुण्याचे भाशेन जिवीत जावपाचें सारकें गरजेचें. घरांत एका तेका घांस मारून खाताय आमी. तर हें आमकां सारकें म्हत्वाचें, आमी हें मोतीन सारकें बरे भाशेन घालपाक जाय. कित्याक देंवसरान आमगेलें मन सारकें कुसयलां, पेड्ड्यार केलां आनीक आमच्या भितर हजारांचे हजार वायट आत्मे भितर आहाय. दर एक मनशाच्या कातोलिकांच्या, भुरगीं जावं, नेणटीं जावं, जाणटीं जावं, हिंगा आमी घेवन धांवताय रेतिरांक. कित्याक घेवन धांवताय? घरांतली बरी जावपा जाय म्हणून. कोण बरी नाय ती कायद्यान रेतिरा धांवपाची गरज ना, पूण घेवन धांवतालीं. आनी कित्याक घेवन धांवतालीं? तो मनीस बरो जावपाक घेवन धांवतालीं ती बेश्टी नांवाक. तेंका बरें जावपा नाका, तेंका पवित्र जावपा नाका, तीं पातकां नाहाय. जो मनीस दुयेंत आहा तोय पातकां आहा, तेका लागून तेजें दुयेंस येयलां. नाजाल्यार ल्हान भुरगें आसल्यार तेगे मामा डाडा लागून दुयेंस येयलां, 10-12 वर्सां सोकोल आहाय जाल्यार तेंगे मामा डाडा लागून तेंचे दुयेंस येयलां तेंका आमी घेवन धांवताय. जाणटेले जावं भुरग्यां जावं नेणटे जावं तेंका आमी घेवन धांवताय. म्हळ्यार कितें आमी जे पळय हॉस्पिटलां घेवन वयताय ते भाशेन आमी रेतीर सेंटरां घेवन वयताय तेका पेकोवणी मेळपाक. पूण आख्खे फामिलीक देवाचो मोग, आख्खे फामील पवित्र कातोलीक जावपाक कोणा नाका. हो मुद्दो तुमकां सांगूंक वता हिंगा. आनी तुमी म्हणटली पवित्र कातोलीक कितको जावपाचें, तुमी तो न्यू येयलें जाल्यार तुमकां खबर आसपा ना. तर हो व्हिडियो काबार तर तुमी डिस्क्रिप्शनाक वचाय आनीक 5-10 मिनटांनी पवित्र कातोलीक जाय आनीक जेजूचे भाशेन आमी दुयेंस नासतना कसलीच जिवितांत अडचण नासतना आमी बरें खुशाल बरीत सदांच फेस्त आमच्या जिवितांत आमी मनोवया. आमी वरसभर दुयेंत आसताय, मागीर एक दीस आमी क्रिसमस फेस्त मनयताय. जिवीतभर दुयेंस आसताय, मागीर भुरग्यां गेले काजार मनयताय. हें कितें करूंक? लोकांक दाखयताय हुशाल आहाय म्हूण, कोण हुशाल ना. देखून ताणें आनीक ताच्या आख्ख्या गोराब्यान जेजूचेर भावार्थ दवरलो. राज अधिकारी व्हडलो पदाचो मनीस. आतां आमी गोंयांत दवरलो जाल्यार आमगेले मिनिस्टर ओर MLA हे भाशेन व्हडलो पदाचो मनीस राज अधिकारी तीं पवित्र जालीं. तर आमी जेन्ना दुयेंतीक रेतिराक घेवन वयताय तेन्ना आमी सगळीं पवित्र जावपाक जाय. जेन्ना घरांतलो एक मेंबर, वाड्यांतलो एक मेंबर देवाचे मिलाग्रीन अजापांनी बरो जाता, ओ भुरगीं बरीं मार्क्सांनी पास जाताय, सदां फेल जातालीं म्हणटाय रोजरा वचून पास जालीं जाल्यार ओहली कहली घडणी तर घडोवन येता आमच्या कातोलिकाच्या जिवितान, जाल्यार आमी आख्ख्या घराब्यान पवित्र कातोलीक जावपा जाता. हो जेजून आमकां हिंगा उदाहरण दिलां. जाता हेसोले हें अजाप चोयन घडणेचेर आख्खोच घराबो एकूच बारबर एकूच फाराक पवित्र कातोलीक जावपा जाता ना न्ही. हो चोय जेजून सारको एग्जाम्पल दिलां हिंगा. तुगेले घरा अजाप घडलें, मिलाग्र घडली, आख्खो घराबो पवित्र जावपा जावो जाता, जायना न्ही, जाता. आख्खो घराबो पवित्र जाया. आमी कितें कोताय, कोणा पेकोवणी मेळ्ळी जालें तें काबार फिनीश. हांव म्हाका देव सोमेस्तांक कोणा सांगप ना तो अमके कडेन वचून बरो जाला, मागीर तुमी कोण पवित्र जावप ना, जेजूगे वावर कोणें करप ना, तो बरो जाला तोय मागीर घरांतू लोट्टा, घरांतू भोंवता, हें कोता तें कोता आनी मागीर तितू मरोन वयताय आनी दुयेंस जाता आनी मरोन वयताय. एक बरें जालें दुसरें येता मागीर, तशें जाता तें मागीर. कित्याक तूं तर पवित्र कातोलीक जायना, जेजून सांगिना वच आनीक पातक आदारी नाका. तर तुमगेल्या घरांत कोणा तरी एकल्या देखून तरी अजापां मिलाग्रो जाले जाल्यार आख्खे घराब्यान पवित्र कातोलीक जावपा जाय. ही पद्दत देवागेली. आनी जेजून हेचो हिंगा सारकें आमकां जें अजाप केलोलें तेजेर आख्खो घराबो तेंगेलो पवित्र जालो. राज अधिकाऱ्याच्या आख्ख्या घराब्यान जेजूचेर भावार्थ ठेवलो. तेगेलो पूत मरपाचो आसलो, पूण जेजून सांगिलें वच घरा, तुजो पूत बरो आसा. तेगेले मनीस तेका वाटेर मॅसेज घेवन येताले, तेणें सांगिलें तुगेलो पूत सारको बरो आसा. हें पळोवन आख्ख्या घराब्यान जेजूचेर भावार्थ ठेवलो, आख्ख्या घराब्यान. तर आमगेले घराबे आख्खे सगळे मेंबर आमगेले घराब्यांतले पवित्र जावपाक जाय. कितू मेंबर आसले ती चोया तेंगे घराब्यांत. व्हडलो राज अधिकारी ते तर भुरगीं चड एकल्यागे 12 वयर भुरगीं. मुगे देखून उगडास तूं, हांव देखून जाणा, एकल्यागे 12 आसलीं, एकल्यागे 13 आसलीं. तर हे भाशेन 12 वयर भुरगीं त्या दोणां. आनी राज अधिकारी म्हळ्यार चोया कितू भुरगीं आसतलीं न्ही तेगेर. तर हे भाशेन आख्खो घराबो पवित्र जालो, जेजूचेर भावार्थ ठेवलो. आनी आमी आतां कितें कोताय, आमी जल्म आसा कातोलिकां, जाणटी जावं नेणटी जावं आनी भुरगीं जावं जल्मासां कातोलिकां बातिजा दिताय, व्हडलीं फुंगसां कोताय बातिजादा, लाखांनी दुडू मोडटाय, थोडी हॉल बूक कोताय, काजराचे भाशेन फुंगसां कोताय, 4-5 लाख तरी दिसपेस जाता आसतलो. हें कित्याक? हें करून तुमी गोराब्याचेर वायट उडटाय. ताका लागून तुमकां सांगिलां कितें तुमी फॅमिलीन पळय पर्सनल कितें गायलां काड्याय. तुमी कोण व्हिडियो शुटिंगा मनीस आहाय तेणी गायल तुमगे काजारू, तांकां सांगाय काड्याय मू आमकां नाका म्हणून, डिलीट करया मू सांगा तुमगे काजार पळय गायलें तें युट्यूबाचेर. हें सगळें निसणटा तुमच्या गोऱ्याब्याचें, कांय बरें तुमकां येवपाचें ना. हो तुमी प्रोपोगांदा कोताय देंवसरा गेलो, हो तुमी व्हडवीक माताय देंवसरा गेलो, कांय तुमकां बरें येवपाचें ना. सगळें काड्याय, जिवीत नोसोरयाय आनीक पवित्र कातोलिकां जाय, आख्खो गोराबो जावपाक जावो कायद्यान, आख्खो गोराबो कातोलिकांचो गोंयच्या जावपाक जावो. कित्याक देवान आमकां पळय इतुलें कातोलिकां गोंयकारां दिलां तें चोयन आमी आख्खो गोराबो पवित्र जावपाक जावो. गोराब्यांत सूख वचत आमगेल्या, इतुले पयशे वचताय, इतुले व्हडले बोंगले काडाय, इतुली व्हडली मोटर घेयल्याय, सगळीं लंडना आहाय, गाल्फा काम कोताय, हें बरें वचप. हें चोयन आमी सगळ्यान पवित्र जावपा जाय, सारकें एकूच फाराक जावपा जाय सगळ्यान पवित्र. असो हो जेजूचेर भावार्थ ठेवलो म्हणटा तेश कोनू आमी सगळ्यांनी जेजूचेर भावार्थ ठेवपा जावो. भावार्थ ठेवप म्हळ्यार कितें? पवित्र कातोलीक जावप. तर आयज निचो करया हो पवित्र आत्मो तुका उलो मारता तुमकां सगळ्या कातोलिकांक, आयज सान सगळें बोगशा, सगळें विसोरया, वायट सगळें कितें केलां हो आमकां पळय कितें केलां हो दुसऱ्या पळय आमी वायट केलां सगळें बोगशा निचो करया. आनी केन्नाच वायट करचो ना, पातोक करचो ना, आनीक ताची दूख दवरया. आमी केलां तें वय खरेंच वायट, हांव ताची दूख दवरता आनीक हांव परतून कितें करचो ना. जेजून आमची ऑलरेडी पातकां बोगशिलीं, बोगसण मागपाक गरज ना. तर आमी कितें कोताय तें आमी सिंदा आसपा जाय, आमकां कळपा जाय जेजू म्हळ्यार कोण, आनीक ही पद्दत जेजूगेली पद्दत हो कातोलीक धर्म म्हणटा तो कितें करून चलत तो. इगोर्ज माथ्यान कुमसार दवरलां, बरें आहा, असाय कुमसार जावाय, पातक तुमगेलें धुयन उडयाय. हेरांच्यान कोणाच्यान पातक धुवपा जायना, पातक जाण एकल्याच्यान बंद करपाचें कोत्ता तें, तेजेरूय तुगेलें पातक बोगसता. आमच्या बापा जेजून ताका लागून आमकां शिकयलें तें, म्हजी पातकां बोगोश जशीं हांव दुसऱ्यांची बोगशिता तशीं. ओवेसवर 5 वळ 1. आच्या उपरांत जुदेवांचो एक उत्सव आसलो. आनीक जेजू जेरुजाल्याक चडून गेलो. जेरुजाल्याक शेळयांचे तोळयेक तेंकून एक बांदावळ आसा, हिब्रू भाशेन तिका बेत्सायदा म्हणटात. तिका 5 तरंगणां आसात. थंय कुड्ड्यांनी तोंट्यांनी आरेन दवरलोलीं असलीं खूब पिडेवंतां पडलोलीं आसतालीं. तीं सगळीं उदक हालतलें म्हूण रावतालीं, कित्याक सोर्वेस्पराचो दूत केन्ना केन्ना तळयेंत देंवतालो आनी उदक हालयतालो. उदक हालतोच जो कोण हेरां आदीं उदकांत भितर सरतालो तो कसलेय पिडेंतलो बरो जातालो. थंय एक मनीस आसलो, ताचे पिडेक 38 वर्सां जाल्लीं. 38. हिंगा आमकां दिसून येता की एक मनीस आसलो, ताचे पिडेक 38 वर्सां जाल्लीं. ही मनशाची इदाद न्ही. हिंगा बरयलोलें ना की मनीस जल्मासान पिडेंत आसलो म्हणून. हिंगा बरयलां की तूंय एक मनीस आसलो, ताचे पिडेक 38 वर्सां जाल्लीं. तो मनीस 38 वर्सां दुयेंत आसलो. आनीक वयर कितें मेळटा आमकां? थंय कुड्डीं थोंटी आरेन दवरलोलीं वसलीं खूब पिडेवंतां पडलोलीं आसतालीं. कुड्डीं तोंटी आरेन दवरलोलीं. तर तिगांकूय व्हडलो प्रस्न आहा. कुड्ड्यान दिश्टी पडना, तोंड्याच्यान बेग बेगीन चलोवंक जायना आनी आरेन दवरलें ती म्हणटा तेच्यानूय बेग बेगीन चलोवंक जायना आनी कुड्ड्यान दिश्टी पडना बेग बेगीन चलपाक. तर तिगांकूय व्हडली अडचण ह्या जिवितांत. थंय पडून आसतालीं, पडलोलीं आसतालीं. म्हणल्यार कितें, तेंगेलें घर सगळें थिंगा जालोलें. तीं सगळीं उदक हालतलें म्हूण रावतालीं आनी उदक हालोवन कितें जाता तें आमी आयकलां की सर्गीचो दूत येतालो आनीक जेन्ना तें उदक हालतालें तेन्ना पयलो मनीस ते तोळयेंत भितर सरतालो वा पांय दितालो. आमी जाणा रिले रेस जावं कसली रेस जावं पयलो लायनी कडेन पावता तो जिखता. एंडींग लायन आहा ती, सायकली रेस जावं मोटरा रेस कितें जाणा आमी, एंड लायन आसता निमाणी ती पावलो थिंगा पावलो तूं जिखिलो चोयला आमी. गोड्यां रेस जावं तर ते भाशेन पयलो तोळयेंत पावतालो तो बरो जातालो. आनीक ते शेळयांचे तोडीक तेकून एक बांदावळ आसली, बांदलोली. तोळें बांदताय आमी जाणाय आमी, पावस कमी जायना फुडें आमी तोळें बांदताय, उदक उत्ता. तिका बेतसायदा म्हणटात. तिका 5 तारांगणां आसात. 5 तेका तोड्यां देंवपाच्यो लुगार आहात. तर आतां हे 5 लुगरांचेर कितलो मनीस पडलेलो आसतलो तो चोयाय तुमी. आख्ख्या गांवचो थंयसर लोक येता आसतलो, प्लस शेजऱ्याचे गांव आहाय ते जंय लोकांक खबर मेवल्या की हे तोळयेंत मनीस देंवल्यार बरो जाता. आनीक त्या तोळयेंत देंवपाक कोणाक खबर ना स्वर्गदूत केदो येतो तो. सर्वेस्पराचो दूत केन्ना केन्ना तोळयेंत देंवतालो आनी उदक हालयतालो केन्नाय केन्नाय. आमी आतां दोतोरा बोलो वचपा एपॉयंटमेंट घेताय, रेतीर वचपा आमकां खबर आहा रेतीर केदो कमी आसा तें केदो काबार जाताय. आमी आमकां जायते भाशेन आमगेले सुसेगाद चालीचेर आमी वयताय, बुकींग करताय, सगळें बुकिंगाचेर पडलां आजकाल. बुकींग करता आमकां खबर आहा केदो वचपाची, केदो मेळटलो दोतोर, केदो एपॉयंटमेंट आहा, केदो ऑपरेशन आहा, सगळें आमकां खबर आसता आतां. पूण हिंग कितें केन्ना केन्ना तोळयेंत देंवतालो आनी उदक हालयतालो. उदक हालतो जो कोण हेरां आदीं उदकांत भितर सरतालो तो कसलेय पिडेंतलो बरो जातालो. उदक हालयतरीच तुवें ते तोळयेंत वचपाक जाय. 5 तरंगणां आसात, इतलो लोक थिंगा पडलेलो आहा. कुड्डो, तोंटी, पांगळी आर जालेली, तोंटी पांगळी आनी आर जालोली, ओके, आनी कुडणी. तर इतलो लोक हिंगा आहा. प्लस बेरीं आसतालीं आसतलीं धर तूं बेऱ्या म्हणून दोळ्यान दिश्टी पडटा. तर बेऱ्या देखून बरें जावपा जाय जाल्यार बेऱ्या तो न्ही, बेऱ्या कोणा सांगो जायना तूं नाका रे, आमी चड दुयेंती आहाय, आमी हितू 30 येस 8 दीस वर्सां जालीं हांव पडलो आहा, तुमी कोण नाकाय, म्हाका पयलीं बरो जावपाचो. इतलो लोक थिंगा पडलो आहा. आनीक तेका कांय आतां ती आसल्यार 24 वरां वचोन ते देगेर बसपा नाय न्ही, देगेरी बसूंक जायना. तुका थिंगा न्हिद येयली, तूं न्हिदेचेर उदकां पडलो जाल्यार मेलो, जीव आहा तोय गेलो. कित्याक पांगळ्यां कडेन आनीक आरेन दवरलें कोल्याक पोवों जायना, ते थिंगा मोतले. आनी कुड्डे आहाय तांकां पोवों देखून जाल जाल्यार तांकां खूंय तोळी आहा, कितको सोरपाचें, खूंय इस्कादी आहाय त्योय दिश्टी पडपा नाय, घोडये तेय मरत जार जायन जायन. आनी पोवों कळ्ळ्यार बरें आहा म्हण तूं. उज्या कोडे, उदका कोडे आनी वाऱ्या कोडे फेळ ना म्हणटाय. तूं कितलो देखून बरो पोंवपी जाल्यार देखून आमी जाणाय, कितू जाण गोंय देखून बरे पोंवपी देखून मेल्याय ते. फायर फायटर देखून केन्ना उजो पालो पावयता आसूं बिल्डिंगाचो ते देखून मोत्ताय. अमेरिकाचो ट्विन टावर चोय, दोन ट्विन टावर प्लेन माल आसलेले ते, थिंग गोडी तुमकां आसल्या कितें हिस्ट्री आसल्या खोट्टो तुमकां, कोण फायर ब्रिगेड वाले मेल्याय बी जाल्यार. तर उज्या कोडे, उदका कोडे आनीक वाऱ्या कोडे फेळ ना. हिंगा युके देखून एक एक पाट वार हितून माता, व्हडले ट्रेलर ट्रक आहाय ते देखून चुकोन एक एक देखून वाऱ्यान पडटा ना न्ही. तर हितूलो पावर आसता, रूख पडटाय, रुखा पोंदा चिड्डोन लोक मोत्ता. तर ह्या कोडे तिनूय वस्तू कोडे फेळ ना म्हणटाय. तर थिंगा देगेर वचोन बसपा जायना. म्हाका उदका मातशें आवाज येयल्या हांव जुपकोन उदकां उडी मारतो म्हणून ना. आनीक बेरे आहाय तांकां दोळ्यान दिश्टी पडटा, तेंच्यान वचपाक जाता, ते पोंवपा बरें आसतले, हात बरें आसतले, सगळें बरें आसतलें, तेंच्यान वयर चोण येवपा जाता चुकोन उदकान देखून पडलें जाल्यार. आनी त्या उदका चोय तेंच्यान दिश्टी पडटा, उदक केदो हालतलें चाक्कोन तेंच्यान देंवपा जाता पयलें. तर ते गोळी बरें जायन वयताले आसतले. आनी हो लोक हिंगा पडलो आहाय तूं वर्सां, तेका सोयऱ्यांनी हाण हिंग उडयलें आसतलीं. तुमगे घराक आनी कोण काडटलो, हिंगाच तुमचो कोणूय कुयदाद कोत जाल्यार कोराय, ना जाल्यार हिंगा मोराय. कित्याक तुमगेल्या जिवितांत कांय बरें येवपाचें ना, हीं दुयेंसां आहाय तीं तितून मरपा तुमी. त्या दोणा पेकोणी नासलोली कुड्डी पांगळी आनीक आरेन दवरलोली. त्या दोणा पेकोणी ना कसल्या दुयेंसाक. आतां म्हण तूं ऑपरेशन येयलें, व्हडलें बायपास कोताय आनीक एन्जियोप्लास्टीक कोताय, म्हळ्यार हितून आर्टरीसां तूं हार्टाचे प्लास्टिकाचें बारीक एक नळेश घाताय, 1 2 3 देखून जायते भाशेन ब्लॉक पडटा थिंगा, मातशें फुलोवन दवरताय आर्टरीस, हेका एन्जियोप्लास्टी म्हणटाय. मागीर मनशां एक 10-15 वर्सां मेळटाय तें कोन्न, मागीर तुवें बायपास करपा पडटा, कित्याक त्यो शिरो वीक जाताय आनीक आनी आनी तुका एन्जियोप्लास्टी करपाक मेळना, आनीक आनीक तुका ती पायपां घालूंक मेळनाय. मागीर ती शीर ब्लॉक कोताय आनी मागीर दुसऱ्या हाटीन शीर ओपन कोताय बायपास हार्टाचो. तर हे भाशेन आतां एक एक ट्रिटमेंट आहा, तुका संदी आहा हो ट्रिटमेंट करून तूं आनीक लांब जिवीत आनीक जिवीत काडटलो. पूण तूं कितें करून जिवीत काड, एक दीस मनशान मरपाचें. तूं तर पवित्र कातोलीक जायना जाल्यार मागीर इफेर्नांत वचपाचें एक दीस मरोन. तूं हार्ट एटॅक ऑपरेशन कर, कॅन्सरा तूं बरो जायना, आंगोण्यान तूं बरो जायना, एक दीस मनीस मोत्तलो. आनी जर तूं पवित्र कातोलीक जायनासतना मोत्तलो जाल्यार तूं इफेर्नांत, आनी तुगेली फामील तुज्या परस पास्ट मरपाची, पिशांचे सुण्याचे भाशेन. तूं मेल तेशें कोन तेज्या पास्ट. तो कसलेय पिडेंतलो बरो जातालो. आतां जेजून ही आमकां संदी दिल्या कसलेय पिडेंतले आमकां बरें जावपाक, दर एक पवित्र कातोलिकाक. दुसऱ्यांनी दर एक पवित्र कातोलिकाक कसलेय पिडेंतलो बरो जावपाक आमकां ही जेजून संदी हो सोयेग आमकां फावो केला. तर आमकां पिडेंतली बरी जावपाक जाय जाल्यार आमकां पवित्र कातोलीक जावपाक जाय. हिंगा थिंगा उदकान वचपाची, तळयेंत वचपाची, आजमेंतान न्हांवपाची, आजमेंत हिंगा आमगेले 5 जुजे वाज थिंगा देखून आजमेंता बांय आहा, ते आजमेंतान न्हांवताय कोण, आजमेंत वताय मागीर बालदेंगान न्हांवताय, कितें कोताय धर तूं. जायते भाशेन लोकांगेली पद्दती लोकांन ह्यो चालयो केल्यो आहाय आतां. तर ये ह्यो चाल्यो आमकां करपाची, ह्यो पद्दत्यो आमकां करपाची कांय गरज ना. हे तोळयेंत आमकां आतां वचपा जाय नाका, गरज ना. बेतसायदा आतां वयतली तुमी, वचपा जाता, बेतसायदा आसतो थिंगा अजून, पूण गेल्यार बरी जातली ना. आतां हो येता सोरस्परचो दूत, तूं येता ना, कित्याक जेजून सगळ्याक पेकोणी आपल्यागेले जिबेचे दिलो आहा. आतां ही बेतसायदा हे तोळयेचे तोळयेंत कांय जायना आतां, सोर्वेस्पराचो दूद येयना आतां, कित्याक कारण आहा तेका. कित्याक जेजून दर एक पवित्र कातोलिकाक संदी दिल्या, तूं उलय आनीक देंवचाराक धाडाय, दुयेंसाचेर शिराप घाल, दुयेंस मोत्तलें मुळासान, कॅन्सर सारकें फिनीश काबार, फोर्थ स्टेज जावं फर्स्ट स्टेज जावं. तो कसलेय पिडेंतलो बरो जातालो. कसलीय पिडा कातोलिकाचेर येयल्या जाल्यार आमी पयलीं खूंय धांवताय, पयलीं धांवताय दोतोरांगेर, सगळे दोतोर माडयताय. जेन्ना पयशे काबार जाले मागीर कोण रेतिरां धांवता, तोय जाल्यार आख्ख्या गोराब्याक साल्वार करपाक न्ही, आख्खो गोराबो पवित्र जावपाक न्ही. कोण दुयेंत आहा ताका तुमी हॉस्पिटलां घेवन धांवताय, तेशें कोन्न थिंग घेवन धांवताय. सगळीं मेंबरां आपल्यागे जिविताची नोचणी करूंक वचनाय, रेतीर फकत दुयेंतींक म्हणटाय आमी. म्हाकाय रेतीर वयता आसतना एकल्यान सांगिल्लें, रेतीर फकत दुयेंतींक, बऱ्या मनशां रेतीर न्ही. तर एश कोन्नू आमगेलो हो संबंद जालो आहा रेतीर म्हळ्यार एक दोतोरा बोली वयताय, तेश कोन्न आमी दुयेंती बरी करपा वताय थिंगा. सगल्यांगेलो संबंद हो जाला, कोण बरें ना जाल्यार खूंय रेतीर आहा गो, कोण हात दोन रोजार कोत गो, कोण रोजार कोत गो, कोण कितें कोत गो, कोण ब्रादर सिस्टर आहा गो तें घराको आपय गो, हें सगळें आमी कोताय. कितें करून आमकां फकत तो दुयेंत आहा तो बरो जावपाचो, आमकां दुसऱ्यांक आमकां नोसरणी जिवीत बदल्लोलें आमकां दुसऱ्यांक नाका, आमच्या घराब्यांतले मेंबरांक नाका. आमकां हिंगा जेजू हे अजापाचे घडणेंतल्यान आमकां जेजू कितें दाखोवपाक सोदिता की आमी खूंय वचनासतना, तळी वचनासतना, ना म्हूण ह्या दोंगरार त्या दोंगरार रोजार करूंक वचनासतना, हें बायबलाचें कळटा आमकां. पूण आमगे कितें जालां, आमगे पत्ते जालो आहा, आमी हिंगा थिंगा धांवताय, वेलांकणी धांवताय, पांच जुजे वाजा बोले धांवताय, पिलार धांवताय, व्हडले गोंय धांवताय, मागीर आतां हुरीस आहाय तेंच्या नांव वाडत वयताय दिसान दीस. हो मायणे हुरीस येयले आतां 10-15 वर्सां जातलीं, तेज्या फुडें बांबोले हुरीस आहलो तेका एक 30 वर्सां जातलीं, आनी बाराडे खुरीसा म्हाका खबर ना कितू वर्सां जालीं म्हणून, म्हाका स्वता 10-15 वर्सां जावपा जाय बाराडेचे खुर्सा. आनीक आनी केसो हुरीस आहा ताळ्या केसो आहा तो धर तूं, नांव सारकें खबर ना म्हाका. पूण आतां हे एक एक हे वयर सोदताय भोंगे लोकान तेंका देव केले, जेजून ती पद्दत बंद केलोली चोय. आतां हो ही तोळी ना हिंगा खंयची बेतसायदा, पूण आतां मनशांनी ह्यो तळयो केल्या एक एकूय, तेंका जाय थिंगा लोक धांवता, धांवपाची खंय गरज नाका म्हणून जेजू येयल्लो. पूण आमकां जेजू नाकारून आमी हें बरेंपण आहा तें आमकां मेळपाचें तें आमगेलें बंद जालो आहा, कित्याक आमी पवित्र कातोलीक न्हय. पवित्र कातोलिकाक ती संदी आहा, हेरांक कोणा ना. तर आतांचे आतां पवित्र जावाय. हो मुगेलो व्हिडियो एकोडे ताकोडे म्युजिकल हेडा भाशेन पास कोनाकाय. चोय तियागो सांगता तुका तुमी बरी नाय मुगो, हें तुमकां तियागो सांगता तुमकां तुमी बरी नाय मुगे, हें तुमकां ना. कोणा हो व्हिडियो मेळटा तूं पयलो पवित्र जाव. पवित्र आत्मा आयज तुका हो सहयोग दिता, तुजे उद्देशी घरांतू मनशां कोणा गरज आहा तीं पवित्र जातलीं तुगेलो वेव्हार चोयन. आनी दीस 24 वरां दीस बरी आयक, रात बरी आयक, कानां घालून आयक, दुसऱ्या राती डिस्टर्ब जाता जाल्यार तुगे बेडरुमा कानां घालून आयक. आनीक फाल्यां उठोन बरय आनीक मुखार मोबायल दवर आनी युट्यूबाचेर रिकॉर्ड कर आनी घाल तुगे चॅनलाचेर, ना जाल्यार तुमकां बरेंपण कांय येवपाचें ना. हिंगा बंद करया, फाल्यां कंटिन्यू करचें. Thank you Holy Spirit. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. जेजूच्या नांवान बापा हांव हें मागणें करता तुका. मारियो आनी ताजे फामिलीक, फ्रांस्किना फेरांव आनी तिजे फामिलीक, जॅकलीन आनी ताजे फामिलीक, तेओदोमिरा रोशा आनी तिजे फामिलीक, कॉलेत आनी ताजे फामिलीक, जॉन्सी आनी ताजे फामिलीक, सुकोर आनी ताजे फामिलीक, जेसी आनी ताजे फामिलीक, हेनरी आनी ताजे फामिलीक, पियादादी वाज आनी तिचे फामिलीक, मोरियान आनी तिचे फामिलीक, जिपोट आनी ताजे फामिलीक, जोकी आनी ताजे फामिलीक, क्रिस आनी ताजे फामिलीक, तशेंच यूट्यूब लायव आसा ताका आनी ताजे फामिलीक सगल्यांक तूं बरे भाशेन राखून सांबाळून दवर. सगल्यांची दुयेंसां तूं बरीं कर. सगळ्या वायटांतलीं तांकां निवार. कोवीड दुयेंस तांचे सोरशिल्लें पयस दवर. तांचे कुडीचे सांदे, तांचे जॉयंट, तांचे दोळे, कान सगळे तूं परतून नवे कर. अल्सराचें दुयेंस, भिंडाचें दुयेंस, जोऱ्याचें दुयेंस, diabetic, cholesterol, high blood pressure, low blood pressure, kidney failure, pancreas failure, लंग्सान उदक जालें तें, हार्टाचें दुयेंस, हार्टाच्यो आर्टरीज ब्लॉक जाले त्यो, तकलें सुडलें तें, आवट जालें तें, पीस जालें तें, मेंटल जालें तें, बुरशेलें तीं, भूल येयलें तीं, हीं सगळीं दुयेंसां तांची तूं बरीं कर. आनीक घरांतलीं भुरगीं जीं शिकतात तांची मोत वाडय. तीं बरीं मार्क्सांनी पास जावपाक. जांचे बिजनस चलता तांचो धंदो वाडय. तशेंच जीं काम करता तांचो पगार वाडय, पोस्ट वाडय. जी नवें काम सोदता तांकां व्हडले कंपनी जायत्या पगाराचें काम फावो कर. जांकां बसोवन दवरल्यात कोविडाक लागून तांची कंपनी परतून चालू करून पगार वाडोवन, पोस्ट वाडोवन तांकां परतून कामाचेर चडय. सगळ्यांच्यो चुकी, वायट वंदावण्यो तूं तांच्यो तांकां दाखोवन दी, त्यो वायट म्हणून तांणी त्यो सोडून दिवपाक. आनी अजापां मिलाग्रो तांच्या जिवितांत जाले त्यो चोयन तांकां पवित्र जावपाक सगल्यांक तुजी कृपा, तुजो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो आदार तांकां फावो कर. ही सगळी मागणी तुका हांव करता सुर्गींच्या बापा, तुज्या एकल्या चोड्या मोगाच्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन.